आयज इंडियेंतले सगळे तरेचे क्रिमिनल गोंयांत येवन सुशागाद रावतात. जे थंय तडीपार जाल्ले आसता ते हांगा पुलीस कार्डां करता आनी लेबर म्हणून काम करता, लोकांगेर कामाक वयता आनी चोरयो करता. आमी डोर टू डोर करतना पळयता, तीस खंय तरी आमी शिरसय डोर टू डोर करताले. एकटो भुरगो बरो कपडे घालून भोंवतालो आनी आपूण मोनो म्हणून सांगतालो, आपणाक उलोवंक येना म्हणून, एक पेपर दिवन लोकां कडल्यान पयशे घेतालो. जेन्ना तो डोर टू डोर आमी डोर टू डोर करताले तेन्ना तो एका घरान गेलो आनी तें घर अशें सकयल आसलें, तितून एकटीच बायल रावताली. त्या बायलेन ताका विचारलें की बाबा तू कितें जाय. तो तिका बायलेक विचारता, तुम घर में अकेले हो क्या काय विचारता. तो बायलेक विचारता. म्हणजे त्या भुरग्याक उलोवपाक येतालें आनी ते बायलेक सांगलें, त्या बायलेक कळ्ळें की कित्याक विचारता. ती सांगलें नाही, अंदर आनीक भितर 4-5 जाणां आसा म्हणून घरान आमच्या. आनी हें सांगल्या बरोबर तो पळो आनी वयर घरान गेलो, दुसऱ्या घरान गेलो आनी थंय तो मोनो म्हणून तिणें दाखयलें. तेणें ताका पयशे दिले. फुडल्या घरान गेलो जेन्ना त्याच घरान आमी पावले तेन्ना आमी ताका विचारलें जाल्यार तो डायरेक्ट त्या घरांतल्यान ताका प्रश्न करतात तो पळोवन गेलो, धांवून गेलो आनी रावंक पासून ना. आनी असल्या लोकांक आमी आयज गोंयकार एंटरटेन करता. ते कितें करता ते सर्वे करता.